चालू केल्ले आसा मार्चांतल्यान सगळे प्लॅन शटडावन डिक्लेअर केल्ले आसात आनी प्रत्येक सेक्शन वायज आमी शटडावन घेतात. पण जर घेवपा आसता 4 दीस पयलीं आमी पेपरार आनी लोकांक सांगता आमचे कडेन घेवपा आसा त्या प्रमाणे ट्री कटींग, ट्रान्सफॉर्मर मेंटेनन्स, बॉक्सर रिप्लेसमेंट, फ्यूज रिप्लेसमेंट हे सगळें चालू केल्लें आसा. बाय 15 मार्च आमी तें सगळें कंप्लीट करूं. सो कितने % काम कंप्लीट? जवळ 70% काम आमच्या म्हज्या डिविजनान तरी कंप्लीट जालें आसा 13 सेक्शनान. झाडपाट करपाक झाडां सगळें आतां हांवें तें सांगिल्लें बाकी सगळें काम चालू केलें. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे चडशे अंडरग्रावंड LT ST जाल्लें आसा 99%. सो ते आमकां व्हडले प्रॉब्लम ना. तर बाकीची बारीक बारीक जी मेंटेनन्सा काम आसा फिजिकल ती आमी चालू केला आनी बाकी सगळे एरियांनी सर अंडरग्राउंड जाल्ले लोकांचो फूल सपोर्ट आसा. खंय थोडे प्रमाणे 1-2 केसी खंय मेळटा झाडां हात लावन नाका पूण फूल लोकांक फूल सपोर्ट करता बरें काम. सर आतां अंडरग्राउंड जाल्ल्या कारणान जी पळय झाडां पडटालीं आनी 2-2 दीस लोकांक लायट मेळनासली खेडे गांवांत तेंचे मातशें तेंकां मातशें रिलॅक्सेशन मेळटलें आनी झाडांय पडचीं ना. खुबशें अंडरग्राउंड कमी जालें आसा. 99% इंटरप्शन कमी जाल्लें आसा. खंय 1% चेंज ओवर किंवा कितें आसत जाल्यार ना. हांवें खुबशे जाणां सांगलें 5 मिनटां वयर जर लायट ना म्हाका कॉल करा पूण आतां कॉल येना म्हाका. पावसांत कॉल येवपाचें बंद जालें. म्हणजे खंय अंडरग्राउंड जालें. मेजर कॉल होंडा सिटी फक्त आमचे 11 ट्यूब जालां. LT अंडरग्राउंड जावना. थोडे ट्रान्सफॉर्मरांनी जालें. तर बाकी कडेन थोडे प्रमाणात यूज कॉल येता.